हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. तर सांगपाचें म्हटल्यार आमची जी दिवाळी आसा ती लागीं पावल्ली आसा आनी जस्ट 2 दीस उरला ह्या दिवाळे खातीर. तर आयज हांव करपाचो आसा नरकासूर आनी हो नरकासूर चड व्हडलो जावपाचो ना आनी म्हाज्या वांगडा आमच्या एरियेन जाल्यार कोण भुरगे ना जे येवन नरकासूर करतले सगळे जाण मेळून. तर हांव एकल्यान नरकासूर करपाचें चिंतलां ह्या फावटी. हांव एवरी इयर करता, हांव एकलोच करता नरकासूर. तशेंच ह्या वर्सा हांव करपाचो आसा. तर तुमी हो व्हिडिओ एंड पर्यंत पळयात. इफ तुमकां नरकासूर कसो करप हें शिकपाक जाय, इफ तुमी सपोज ल्हान आसा ऑर तुमी सपोज न्यूली तुमकां अशें दिसता की आमी एकलो सपोज आसा आपूण आनी नरकासूर करपाक कोण ना, कसो कितें जातलो. सो जस्ट नॉर्मल स्टेप्स हांव दाखयतलो कशें कितें करप आसता तें, कितें कितें सामान जाय पडटा तें हांव तुमकां सांगतलो. सो तें तुमी यूज करून तुमी एक धाकटोसो नरकासूर करपाक शकता. सो फर्स्ट थिंग आमकां जाय पडटलें पळय तें हे बॉक्स. हो आमी बेसिकली यूज करता आमी जस्ट नरकासुराची बॉडी ड्रॉ करपाक. ओके, सो आमी हितून कितें करतले, नरकासुराची बॉडी करतले. ओके, तर आतां आमी हे जे बॉक्स आसा पळय ते आमी आतां कट करून घेतला आनी कट करून कितलो व्हडलो जाला तो पळय. सो आतां आमी हांगासर नरकासुराची फूल बॉडी आमी करतले. ड्रॉईंग काडून जाल्लें आसा. ओके, सो आतां आमी कट करतले. सो तुमकां कळटलें कशें कितें आसा पळय तें. सो सद्याक हें हांवें काडून दवरला. सो कट करतकीर तुमकां सारकें दिसतलो हे फूल शेप आनी ते कट्स आसा न्ही, सो ते आमी टेप मारतले. सो फायनली आमची बॉडी रेडी जाल्ली आसा. खंय खंय कट्स आशिल्ले ते आमी टेपीन जॉयन केला आनी हेजे आमी सद्याक पांय करूंक ना बिकॉज हो असोच आसतलो नरकासुराक. आमी ह्या वर्सा पांय करपाचे ना. नरकासुराची बॉडी आसा ती कट करून जाल्ली आसा, पूण हेजो प्रॉब्लम एक आसा की हे बॉक्स न्ही, सो हे बँड जाता, कळ्ळें, तो स्ट्रेट उरना. सो तो आतां स्ट्रेट दवरपा खातीर एक आमकां बडी जाय पडटली. ती बडी हांव घेवन येयल्लो आसा सद्या पळय. सो आमी अशी लांबच्या लांब बांदतली सो दॅट ते स्ट्रेट उरतले. तर फायनली आमी बडी लावन हो नरकासूर आतां उबो केल्लो आसा. आतां आमकां नेक्स्ट स्टेप कितें करपाक जाय तें म्हणजे आमकां हेका एक लेयर एड करपाक जाय. सो सद्याक हो 2D जाला, आमकां 3D करपाक जाय. कपडे नाजाल्यार कितें तरी लावन एड करपाक शकता, पूण स्पंज सुद्दां लावपाक शकता. पूण म्हाजे कडेन आनी एक आयडिया आसा, ते म्हणजे नाल्लाचे कट्ट्यो. सो आमी नाल्लाचे कट्टे अशे एक एक करून लायतले हांगासर आनी मागीर तेजेर आनी एक पुट्टो एड करून आमी हो फूल पॅक करतले. नाल्लाच्यो कट्ट्यो कित्याक घालया म्हणटालो हांव, बिकॉज नाल्लाच्यो कट्ट्यो पेटपाक इजी. सो नेक्स्ट फाल्यां सकाळीं जळयतले आमी नरकासूर तेन्ना इजिली तो पेट्टलो. सो तेज्या खातीर हांव नाल्लाच्यो कट्ट्यो घालया म्हणटालो. तुमकां जाय तुमी आनी कितेंय घालपाक शकता, पूण आमकां हांव स्टेप्स दाखयता कशें कितें करतले पळय ते. तर आतां हे आमी नाल्लाचे कट्टे आसा ते आमी हांगासर अशे एक एक करून लायतले आनी डायरेक्ट पॅकींग करतले आमी हे फूल. तर गायज आमचे हांगासरले 2 जाण भुरगे येयल्ले आसा हांगा कॉलनींतले. सो ते आतां म्हाका हेल्प करतले नरकासूर करपाक. सो हेजें नांव आसा रियांश आनी हो आमचो राजवीर. कितल्यान रे तुमी? तूं 5th आनी तूं 3rd? हे फर्स्ट टायम करता मरे तुमी? गायज आमी सद्याक आतां नाल्लाच्यो कट्ट्यो लायला आनी हांगा हे 2 हात आसा ते आमी प्लास्टीकच्या बॉटलीन कवर केला. सो आतां हे प्लास्टीकचे बॉटल आमी कशें कवर केला तशेंच आमी वयलोय लेयर आसा तोय आमी तसोच कवर करतले. सो सद्याक आमचे कडेन नाल्लाच्यो कट्ट्यो कमी पडल्या, सो आमी आतां हाडपाक लायला. सो हेजो भाव गेला आतां हाडपाक. सो सद्याक आमी कट्ट्यो घालून वयर पुट्टो लायला आनी फूल दोरयेन आमी हे बांदून घेतला, कळ्ळें. सो सद्याक चॅस्ट आनी हातीचो पार्ट आमी करून दवरला. तुमी हे सारकें बांदूंक ना न्ही जाल्यार कट्टे ऑटोमॅटीक सकयल पडत रावतले. सो तुमी सारकें हे बऱ्या भशेन बांदून घेयात. इफ तुमी करता आसत जाल्यार हो व्हिडिओ पळोवन तुमी सपोज फॉलो करता आसत जाल्यार हे बांदून सारकें घ्या. आमचो नरकासूर रेडी जाल्लो आसा. आतां आमी एका व्हायट पेपर मारतले आनी तेज्या वयर मागीर आमी ग्रीन कलरचे फोली हाडिल्ल्यो ती आमी तेज्या वयर लायतले. सो आमचो ह्या वर्साचो नरकासूर ग्रीन कलरचो करपाचो चिंतला आमी. तर आमच्या भुरग्यांनी हांगा हेल्प केल्ली आसा आमकां.
व्हाईट कलरचो पेपर हाडला रेयांच्यान. सो हो व्हाईट कलरचो पेपर आमी हेजेर मारले. म्हाजे कडेन थोडे व्हाईट पेपर्स जाल्यार हांव चॅक करतलो आनी आमी हो फूल नरकासूर तो व्हाईट पेपरान पयलीं फूल रॅप करून घेतले. सो दॅट जेन्ना आमी हेज्या वयर आमी ग्रीन कलर लायतले आनी तो मातसो क्लियर दिसतलो कलर, नाजाल्यार तो हेजेर सामको बुरसो दिसतलो. आतां मरेन व्हाईट पेपर आमचो मारून जाल्लो आसा. आतां फक्त हेजे वयर येवपाचो आसा ग्रीन कलरचो पेपर. आमचो नरकासूर ऑलरेडी सुकला. हे मातशें मदीं मदीं उरला सुकपाचें आनी हांवें आतां हो पेपर हाडला. हो पेपर आमी हेजेर अशें लायतले आनी आमचो नरकासूर आमी कंप्लीट करतले. आनी मागीर लास्टाक आमचें उरतलें तें फक्त तोंड करपाचें. सो पयलीं आमी हें सगळें लावून घेवया, मागीर तोंडाचें मागीर पळोवया. सद्याक आमी लावन दवरला हाफ आमचो नरकासूर आसा ताका आमी पेपर लावन दवरला ग्रीन कलर. पूण आतां सद्याक आमचें बरीच सोंपलां. सो ताच्या खातीर आमी परत करतले आनी परत मागीर दसयतले. तर आमी आतां बरीत हाडलेले आसा. हात तुमी पळोवपाक शकता हांवें धुला, बरें घासला हें हात, तरी कलर आजून वचूंक ना आनी हांगासरूय कलर लागून उरला. सो आमकां हे मागीर क्लीन करूंक जाय. पूण आतां सद्याक आतां आमचो उरला नरकासुराचे सकयलो पार्ट, तो आमी आतां पेपर हे लावन कंप्लीट करतले. तर पळोवया फायनल आमचो कसो दिसता तो. हे अशें दिसता बिकॉज आजून हो सुकूंक ना. सुकतकीर तो एक्चुअल सारको कलर दिसतलो मागीर तुमकां पळोवपाक. तर आमचो नरकासूर रेडी जाल्लो आसा, तुमी पळोवपाक शकता. पेंट सुकला, थोडो मातसो सुकपाचो उरला. सो कलर सद्याक मातसो लायट ग्रीन दिसता. पूण पळोवया, इफ चडूच लायट दिसता सपोज जाल्यार मागीर पेंट बीन एक्स्ट्रा मारपाक मेळटा जाल्यार आमी पेंटूय मारून घेतले. पूण म्हाज्या हिसपान इतलो खूब दिसता म्हाका, कित्याक लास्टाक आमी तो जळोवन उडोवपाचो आसा. कॉम्पिटिशनाक व्हरपाचो ना हो, सो इतलो पुरोसो म्हाका दिसता. तर आतां आमी सद्याक करून घेता नरकासुराचें तोंड. सो ऑनलायन फोटो पळयला, सो तेजेर आमी तो फोटो पळोवन आमी आतां तोंड करतले. गायज फायनली नरकासुराचें तोंड काडून जाल्लें आसा. पळोवन तर हो डेंजर दिसना, पूण सारको हें दिसता, खाजुड्डो दिसता फूल. तर गायज बेश्टें पळोवया गायज कशें दिसता तें तोंड. सारको गांवठी दिसता, गांवठी नरकासूर. तर गायज आमचो फायनली नरकासूर रेडी जाल्लो आसा. तर तुमी पळोवपाक शकता आसतलें आमी पयलीं ब्लॅक पेपरान हे सकयलो पार्ट कवर केला, एका धोती कशी घातली आमी ब्लॅक कलरची. आनी हे तुमी पळोवपाक शकता आसतलें हे गोल्डन कलरचो आमी पेपर लायला. ओके सर, जस्ट अशें भांगराचें कशें आमी तें हें केलां, सो तें मातशें बरें दिसता पळोवपाक. तशेंच तुमी हांगा पळोवपाक शकता आसतलें आमी गोल्ड चेन घातल्या हाका. आनी हांगासर तुमी पळोवपाक शकता तनिश्काचो आमी ताका 100 ग्राम गोल्ड बार घातला गोंयांत. आनी बाकीचे सगळे एप्स आनी चेस्ट बीन आमी जस्ट हे जस्ट तुमी पळोवपाक जाय, जस्ट आमी टेप लायला. टेपीन आमी हे सगळें डिजायन केला, सगळें टेपीन कट करून लायला. सो आमकां दसोवपाक सुद्दां इजी पडलें. सो हो आमचो नरकासुराचो फायनल लूक. फक्त आतां तोंड येतलें हांगासर आनी मागीर बाकीचे कितें डिटेलिंग्स आसा ते मागीर आमी एड करतले. आमचें नरकासुराचें तोंड करप चालू आसा. तर आमचें नरकासुराचें दुसरें तोंड, कित्याक पयलीं हांवें काडिल्लें तें मातसो खाजी दिसतालो तो, सो तेज्या खातीर आमी आतां दुसरें तोंड केलां आनी हें कटींग चालू आसा सद्या. सो हें आमच्या वैष्णव भाईन केल्ल्या तोंड आमचें आतां सद्याक रेडी आसा. आतां फक्त हेका पेंट मारूंक जाय. सद्याक कशें दिसता तें पळोवपाक हाडलां आमी हांगा. सो आमचें तोंड अशें दिसता. तर आतां आमी नरकासुराचें तोंड केल्लें आसा आनी नरकासुराची बॉडी सुद्दां रेडी जाल्ली आसा. सो आतां फक्त तोंड लावपाचें उरलां, तुमी पळोवपाक शकता आसतलें. सो आतां हेजें आमी तोंड लावन तुमकां दाखयता कशें कितें दिसता तो फायनल लूक. आमचो नरकासूर रेडी जाल्लो आसा. सो तुमकां हो नरकासूर आवडलो जाल्यार आमकां कमेंट करून सांगा. एक लायक आनी सबस्क्रायब शुअर करा.